आयज छत्रपती शिवाजी महाराजाचो राज्याभिषेक दिसाच्या सुवाळ्याच्या निमतान संपूर्ण गोंयकारांक आनी गोमंतकांक त्याचबरोबर शिवप्रेमी जे आमचे लोक आहात तांकां आयच्या दिसाची म्हणजे जे आमचे आयचो जो सुवाळो आहा ह्या सुवाळ्याची राज्याभिषेक दिसाची उनुनीत परबी दिता आनी खऱ्या अर्थान छत्रपती शिवाजी महाराजान जे धडे घालून दिले आनी एक आदर्श राजा म्हणून एक आदर्शान लोकांक वागपाक शिकयले हे खऱ्या अर्थान आयचे जे राजकारणी आहात आयचे जे पॉलिटिशियन आहात आणि खंय तरी तांचो आदर्श घेवन एक स्वराज निर्माण करपाक ताज्या पावलार पावल घेवन चलपाची गरज आहा आनी हे खऱ्या अर्थान आमी चलता काय कितें हो व्हडलो एक प्रश्नचिन्ह आहा आनी खऱ्या अर्थान आयज आमी तांकां हार घातलेलो आहा हार घालून तांकां एक श्रद्धांजली दिल्ली आनी तांच्या आयज दिसाचो ज्या दिसाक तांकां एक आदर्श राजा म्हणून आयज तांकां क्राउन केले खऱ्या अर्थान तांकां एक राजा म्हणून तांचो राज्याभिषेक जालो रायगडाच्या किल्ल्याचेर खऱ्या तो दिसाचो आयज आमी याद करता आनी संपूर्ण गोमंतका बरोबर आमी जॉईन जाता की तांची याद करपाक आनी तांणी जे एक स्वराज निर्माण करपाचो जो एक ध्येय धरलेलो एक आदर्श राजा म्हणून तांची एक वळख आशिल्ली ह्या आदर्श राजाचे आदर्श घेवन आमी एक गोंयांत जावं सांग्यान एक बरें गव्हर्नन्स बरें गव्हर्नमेंट दिवपाक प्रयत्न करपाक जाय सांगेकारांक गोंयकारांक एक बरें एडमिनिस्ट्रेशन दिवपाक जाय एक बरें शासन दिवपाक जाय हे खऱ्या अर्थान आमी लक्षांत घेवपाक जाय आनी म्हाका एक विश्वास आहा जो तांचो जो आशिर्वाद आहा हो सांगेकारांचेर आसपाक जाय कारण खंय तरी एक बरें राजा म्हणून बरें वॉरियर म्हणून बरें एक लिडर म्हणून तांचे कडेन आमी पळयतात आनी तांची जी लिडरशीप क्वॉलिटी आहा ह्यो आमी आपणावपाक जाय आयज काल जे थोडे पॉलिटिशियन आहा हे फक्त थोड्योश्यो गोश्ट्यो मिरयतात पूण आदर्श राजा म्हणटा तो काळजान आसपाक जाय ताणें केल्लें काम हें काळजान आसपाक जाय कांय लोकांचे तें काळजान ना थोडे फक्त मिरयतात म्हाका दिसलें सकाळीं तान हांगा कितें तरी प्रोग्राम आसतलो म्हणून खंय तरी आमी राविल्ले हार घालपाक परंतु कांय ना पूण आयज खऱ्या अर्थान आमच्या नेहरू पार्कान जवाहरलाल नेहरू पार्क जे आहा ह्या पार्कान जो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो जो पुतळो आहा ह्या पुतळ्याक हार घालून आयज आमी खंय तरी तांची याद केल्ली आहा आनी तांच्या ह्या सुवाळ्याची याद केल्ली आहा आनी खऱ्या अर्थान आदर्श राजा आमच्या काळजान आहा तांणी जे धडे घाल्लेले हे आमच्या काळजान आहा हे आमी आयज दाखोवन दिल्ले आहा आनी संपूर्ण गोमंतक्यांक आनी सांगेकारांक ह्या दिसाची परबी दिता आनी तांणी जे गव्हर्नन्स चलयल्लें तांणी जे गव्हर्नमेंट चलयल्लें तांणी जे राज्य चलयल्लें तांचे भशेन बरें राज्य बरें गव्हर्नमेंट चलोवपाक आमी सदांच मुखार आसतले हे सांगेकारांक उतर दिता आनी एक सदांच तांची एक हें आशिल्ली की तांणी केन्नाच कोणाचे पाड घातले ना कोणाक वायट केलें ना एक दुश्मनाक सुद्दां वायट केलें ना जावं बायलांचेर वायट नदर घातली ना हें हांव कित्याक म्हणटा हें कांय दिसांनी 2 विकांनी 3 विकांनी तुमकां कळून चुकतलें मेशू हे कित्याक उलयल्लो काय म्हणून कळ्ळें न्ही सदांच ताणें एक रिस्पेक्ट दिलो सगळ्या धर्माच्या लोकांक घेवन हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिमांक घेवन ते बरोबर गेले तांचे चडशे मावळे हे मुसलमान धर्माचे आशिल्ले हेंवूय आमी लक्षांत घेवपाक जाय तर अशे हे राजा जे राजान सगळ्या धर्माक जातीक एक समान केले अशा राजाक आयज आमी नमन करता अभिवादन करता आनी आयज खऱ्या अर्थान तांच्या ह्या राज्याभिषेक सुवाळ्याच्या दिसाक तांची याद करता आसतना तांचो आशिर्वाद संपूर्ण गोंयकारांचेर आसचो इतकें मागता देव बरें